सबंद गोंयभर कशा पद्धतीन मिराबागच्या गांवचेर हावळयला एनवायरमेंटाच्या दृश्टींतल्यान आनी सरकार कशा पद्धतीन त्या लोकांक त्रास करून थंय बांदारो बांदपाक सोदता हे लोकांच्या नजरे मुखार आयले त्या दिसा असेंब्ली आमच्या अध्यक्षाचे म्हणणे आसले आपणी माफी मागून एखादो जर विषय सोंपता मिराबागाचो प्रोजेक्ट आसा तो स्क्रॅप जाता जाल्यार आपूण माफी मागपाक तयार आसा म्हूण ताणें खोलायेन त्या हावजा भितर माफी मागली जेका एक्सपिरियन्स आसा जेका विधानसभेचो अनुभव आसा आनी जेन्ना तो मिराबागकारा खातीर झगडटालो तेन्ना रुलींग सगळे ताजेर चडटाले त्या वेळाचेर केवळ एकटो तो थंय लढाई लढलो हाजो आमकां स्वार्थ अभिमान आसा इव्हेंटाच्या नांवान सरकारान कशे 13 कोटी रुपया केवळ पंतप्रधान आयले आनी ते माटो घालपाकच कशे पद्धतीन सरकारान विकसीत भारत विकसीत गोंय ह्या नांवान खाले तेय दाखोवन दिले रुद्रेश्वर देवळाच्या बफर झोना भितर येता हो विशय आमच्या अध्यक्षान थाणपणान मांडलो तो मांडटना कशे त्या लोकांनी त्या कमिटीन 18 ऑक्टोबर 2024 मुख्यमंत्र्याक पत्र केले ती याद करून दिली मुख्यमंत्र्याक सगळ्यांक आपूण मिटींग घेयली आनी हावजा भितर आमच्या अध्यक्षाक म्हणपाक लागलो तूं देवळाचो कैवारी जाला काय म्हूण ताजो आक्षेप घेवन आमच्या अध्यक्षान सांगले आपूण देवळाचो कैवारी जालना तूं तुजे शब्द फाटी घे आपूण सबंद गोंयचे प्रश्न मांडपाक आयला बजेट जशे 1080 कोटी कशे सरप्लस आसा बोमाडो कसो फुलोवन दाखोवपाचो जो मुख्यमंत्र्यान नाहक प्रयत्न केलो तो कसो हाडून आमच्या अध्यक्षान लोकां मेरेन दाखयलो की कसो तरेचो हो फुगो कसो फुगयलो तो मागीर DRSाचो प्रश्न आसत कशा पद्धतीन तो जर स्कीम लागू केली जाल्यार कशे बारीक बिझनेसमॅनाक त्रास जातलो हेंय दाखोवन दिले हे सगळे मांडटना आमच्या अध्यक्षाचेर एक आरोप जालो सदांच आमी अध्यक्षाक कळीत करतात की आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेतात म्हणून आमी आयज पयली फावट आमच्या अध्यक्षाक आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतात म्हणून सांगलें एखादो आरोप कोणाचेर जाता आनी तो सुद्दां विरोधी पक्षाचेच मनीस सेटिंग म्हणून करता तेन्ना भावानो दुःख जाता कारण 14 वर्सांचो अनुभव हावजा भितर आसलो तो एकमेव विरोधी पक्षां भितर आसलो तो आमचो आमदार जाणें सत्ताय भोगला आनी विरोधकांक भितर रावला गोवन रिपोर्टरान एक प्रश्न केलो वेंजी बाबा विजय सरदेसाय म्हणटा म्हण तुमकां ज्ञान ना म्हण हातूंत ताणें खंयच ज्ञान ना ह्या शब्दाचो उपयोग केला ते नवीन आसा तांकां खबर ना आनी ज्ञान ना हातूंत भितर फरक आसता भावान पत्रकार भावान हाजी एक जाणविकाय आपल्या स्वता भितर दवरची वेंजी जेन्ना प्रश्न केलो ना साहजीक वेंजी तेजी रिएक्शन जावप पण जेन्ना आपूण एखादो प्रश्न विचारता जबाबदार पत्रकार भावांनी हे तकल्यांक दवरपाक जाय पत्रकार भावांची एक जापसालदारकी जाता कारण तुमी चवथो पिलर म्हण आमी पळयतात लोकशाही भितर अशेंच घडटगीर आमकांय दुख्ख जाता 14 वर्सांचो आमदार विधानसभे भितर आसा जर कायदो कितें तो जर तो सांगना जाल्यार त्याच्या नानाचो ताजो एक्सपिरियन्साचो कितें उपयोग जालो तो थंय वोट ऑफ अकाउंट मागपाक रावतालो आनी खरें म्हळ्यार सगळ्या विरोधी पक्षांनी थंय रावपाक जाय आसलें वॉकआउट करून वचप हें सोल्युशन न्हू भावानो विधानसभे भितर प्रामुख्यान प्रश्न मांडप खास करून लोकांच्या जनतेचे प्रश्न मांडप आनी लोकांच्या प्रश्नाची जापो सरकाराक दारेर धरून घेवप तेंच काम फाटल्या 14 वर्सां आमचो अध्यक्ष करता आनी हातूंत भितर सेटिंग जेन्ना म्हणटा तेन्ना काळजाक दुखता आमच्या सारख्या कार्यकर्त्यांक पार्टी खातीर काम करपी अध्यक्षाक आमचें काम करता म्हूण आमी तोखेतात तें आमचें दुखता सगळो लोक जो गोंयचो भायल देशांत गेला आपल्या पोटा पासत आपल्यागे फॅमिली पोसपा पासत कित्या लागून गोंय आमकां तें काम मेळना आनी तेश कोन काम दिच्या जायना म्हूण हे थिंग गेले आज ड्युअल सिटीजनशीप दिली जाल्यार आमकां कितल्याश्या जाणांक फायदो जातलो हें सगळ्यांक दिसून येयलो आनी जायत जाणां पासत विजय असेंब्लीक उलयलो आनी ड्युअल सिटीजनशीप जावपा जाय म्हूण सगळ्यांगेलें एक मन आहा आनी एक मत आहा ड्युअल सिटीजनशीप जावपा जाय दुसरें कोळशाचेर पयलीं कोळसो म्हणटाले आतां कोळसो येता तो वास येवपाचो कोळसो आनी शंकर पोळगी सदांच बोड मारता कोळशा लागून आनी हांव सदां म्हणटा ट्राय टील यू सक्सीड ते जायत पार्टी अपॉइंटमेंट मागताले आसतले सीएमा कडेन पूण हो कोळशाचो इशू जेन्ना आमच्या अध्यक्षान विधानसभे मांडिलो रोखडेच कावन्सिलर जे कावन्सिल आहा पळय वास्कोचे तांकां आपोवन ताणें मिटींग घेतली आनी कावन्सिलर चीफ आमगे चीफ विजय सरदेसाय थँक्यू म्हूण गेले आयज तुवें तो विशय काडलो म्हूण आज आमकां सीएमान आपल्या गेलो अपॉइंटमेंट दिलो म्हूण विजयान जितले मुद्दे गोंयचे पासत गोंयकारां पासत काडल्याय ते खूंय ना खूंय थोडे पावले आनी खूंय ना खूंय फ्रॉड केलो आहा कोणा ना कोणा धरूं जाय हेंय तेणें दोन दाखयलो आहा विधानसभेक आवाज करपी स्वता आहा तें दाखोवन दिवपी हो विजय सरदेसाय इतलें कोण गोंयकारां पासत तेजेर तो आरोप जोपाट जाता हें सोसून घेवपाक आमकां कापासत ना पण आरोप कोत तेणें 10 पाटचें तिचें आपण हुंय आहा तो म्हजी अपील आसा म्हज्या अध्यक्षाक म्हजी पार्टीक काणकोण ते पेडणे मेरेन लोक आमकां रावलात आमी यात्रा करया आमी लोकांक घरघरांनी या बहुजन समाज एकठांय करया आनी आमचें सरकार कितें हाडूया आमी सेटिंग हे शब्द कोणा खातीर
कांय जापसालदारकी विरोधी पक्ष म्हणून सगळ्यांनी एकठांय नेन करपाक जाय. आमी दर वेळाचेर जेन्ना विरोधी पक्ष म्हणून आमकां आपयले आमच्या एलायन पार्टनरान त्या वेळाचेर आमी त्या जाग्याचेर मन मोकळेपणान गेले आनी थंय आमी जो सपोर्ट करपाक जाय तो केलो. 24 आमी आमच्या पक्षाच्या प्रत्येक कार्यकर्त्यान काम केलां. काणकोण ते दक्षिण गोंया भितर सगळ्या तालुक्यांत आमी काम केलां निवडून हाडपाक. अशें जातना आमच्या अध्यक्षाचेर आरोप जातकीर आमकां दुखता. खरें म्हळ्यार काल सगळ्या विरोधी आमदारांनी आरोप कोणाचेर करपाक जाल्लो? सत्ताधारी पक्षाचेर करपाक जाल्लो, सभापतीचेर करपाक जाल्लो, मुख्यमंत्र्याचेर करपाक जाल्लो. हें करनासतना परस्पर भायर येवन आमच्या अध्यक्षाचेर विनाकारण आरोप करप आनी ते आमी सहन करून घेवप. आनी कित्याक म्हणून हांव म्हज्या अध्यक्षाक मुद्दम अपील करता तुमच्या माध्यमांतल्यान, अध्यक्ष बाब उपकार करून तूं विचार कर. हें चड जालें सहन करपाचें. आतां आमी खंय तरी पावलो मारपाचें गरज आयला. चल या पुढे.